तुम्ही उसारची उतरा अर्थपूर्ण असोंदी 23 मार्च 2023 बावर्ताची उसारणी हांव मनशा बनपी म्हूण घोशण करतां हांव दुसऱ्यांक प्रोत्साहन दिवंक अवकाश सोदतां आनी जे कितें तांचे थंय बरें आसा तें भायर काण तांकां तांचें सोपण संपूर्ण करूंक कुमोक करतां हांव बावर्ताची आनी जैताची उतरां उलयतां तांकां दृढकन खात्री दिवन ती मोलादीक म्हूण आपयतां हांव तांचे थंय असले म्हत्वाचें बी भायर आपयतां आनी देवान रसिल्ल्यांक उंचायेक पावोंक कुमोक करतां क्रिस्त थंय हांव सुसज्जीत आसा परने विभाडलेले जागे बांदूंक आनी साबार संततीची बुन्याद उंचायेक हाडूंक हांव मोडलेलें दुरुस्ती करतलो मारग पुनर्स्थापन करतलो जावन आसा जंय सर क्रिस्ताच्या जाणवायेन वस्ती करतात हे म्हजे घोशण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोशणा देवाचें जिवीत म्हजे थंय वाळटा हांव देवान म्हाका जेजू क्रिस्ता थंय विन्यास केल्ल्या जैतान चलतां कितें जाल्यारय परवाना हांव जैतेवन जावन आसा हांव पिडा रोग दुबळीकाय आनी उणेपणा वयर संपूर्ण राजवटकायेन जियेतां म्हजें जिवीत देवाच्या महिमेचे उक्तवणी जावन आसा आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव गटायेन भरलां हांव भलायकेवन आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव ग्रेस जावन आसा हांव सक्तेवन हांव माकलोलो हांव स्वातन हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगणान वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृत जालां हांव आईन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक अत्मेक बेसांव जोण घेतल्यान हांव अत्मो जावन आसा म्हज्या अत्म्यान मौन आसा म्हजो अत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात म्हजो अत्मो म्हज्या मनाक अज्ञान दिता आनी म्हजें मौन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार ओंदून वसोंक आज्ञा दितां म्हज्या सन्नांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून वरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनींक पोपिसांक आनी स्वादपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हरेका रक्त कणान जिवीत आसा म्हजी हाडां सन आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवन आसा नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केंसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक परमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां म्हजे दांत निज्जो निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवन गट आनी उत्तीम आसा म्हजे सर जिवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोपते कार्यरुपाक हाडटात म्हजे जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें खाण जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरायता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरांच्यो वायट संवयो
सोरो सिगरेट ड्रग्स लेकावरते खावचे तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय कोबरो निदोन पडचे या सर्वांक क्रिस्ताच्या विदेपणान हांव बांदून हाडटा कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रसिल्ले हर एक म्हजे जिवितांनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खाणान दुळी आनी मनजाती निमती जावची खंयची एलर्जी म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचें जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचें जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान म्हजे कुडीन कसलेंच अव्यवस्था आनी अपांगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशान उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. आलेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.